दोतोर बाब सद्याक एक इशू चल्लेलो आहा तो गोविंद गावडेन जे स्टेटमेंट केलें पळय तें रिगार्डींग द डिपार्टमेंट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर तेजेर तुमचें मत कितें? चोय आमी ऑपोजिशन आसात तेन्ना आमी कसले बोवाड केले म्हणटात जाले ते म्हणटात हे ऑपोजिशना आसात हे बेश्टे आवाज करतात ते फ्रस्ट्रेटेड आसात तेश करून सगळे आमचे आरोप जातात बट मिनिस्टर उलयता तेन्ना तेजे सरकाराचे आनी तेजे डिपार्टमेंटाचे ती हांव कितें म्हणूंक शकता ती सर्टिफिकेट केश कोन्न सरकार चलयता कसले चोरी सरकारान भितर चलयता तो सर्टिफिकेट दिता तेन्ना आतां सरकाराचो हांचो जबाब कितें तें आमी पळोवपाक जाय. मुख्यमंत्री आयलो आनी सांगपाक लागलो तर आतां चवकशी करतलो म्हणून मुख्यमंत्रीन ना म्हणला मुख्यमंत्रीन फोटी म्हणला फाल्स म्हणला आनी तेच पयले दामू नायकान एक स्टेटमेंट केल्लो वर्च्युअली धमकी दिवन सांगपा तेजेर एक्शन घेतलें म्हणून इसले फकत सरकाराचे सांगप आमी पळयतात की गोविंद गावडेन फकत 2 आरोप केले एक आरोप केला की करप्शन चलता म्हणून तेणे पासून चीफ मिनिस्टरचे डायरेक्टली एलिगेशन केलें पळोवपा जाय. म्हजो मित्र आसा तो प्रकाश वेळी तेणें सांगलां ना सीएमाचें कांय उलयलें ना हांव आयदर तेका आल्जायमर अमनेजिया जाता ऑर तेणें फूल व्हिडियो पळयलो ना एक पार्ट क्लिप पळयलो आसतलो ऑर डेलिबरेटली तो लिपयता तें पळोवपाचें आनी ते फूल व्हिडियो पळोवन जोन आसात ते गोश्टी एटॅक करता तेन्ना सरकाराक ते मागीर तेजेर रिप्लाय दिवपाचो आसा. तो मिस्टर फेरेरा तुमकां कितें दिसता कितें एक्शन जातलें? कांय जायच ना म्हजें उत्तर घेतो कांय जायच ना हे बेश्टे सांगतले इन्क्वायरी पांडुरंग मडकरकर आयल्लो आनी आरोप घायल्ले सरकाराचे तुमकां दिसता BJPचे आतां तूं पळय तेन्ना लास्ट सरकाराचे बाबू कवळेकार आयिल्लो आनी सांगपाक लागलो पयशे घेतात म्हूण जॉब दिवपाक आमचो बाबूश मोसरात तेणें कितें म्हणलें पयशे घेतात तेणें म्हणलो ना आनी होय म्हणटात आतां तूं चिंत BJPचे लोक BJPचे उलयतात तेन्ना आमी कॉमन मॅन आमी कितें चिंतपाचें हे लोकांक सामकें फोंट मारून भायर उडोवपाचें लोकांचें लुकसाण जाता सगळे स्कॅम भायर सरतात आनी मंत्री उलयतात तेन्ना सदां एक रिस्पेक्ट आसता एक वालोर आसा उतराक आनी तो म्हणटात तेन्ना तो बेश्टो मनीस ना तेका उडयलें जाल्यार भायर इट वील बी कॅन ऑफ वर्म्स देखून कांय जायना म्हणटा हांव तुमकां उडोय हांचोय हांव चॅलेंज मारता.